नमस्कार. दनपारच्या खबरांत कानिफनाथ तरेचो येवकार. खबरो विस्तारान. नानोड्या बार्देस उजो लागून 4 दुचाकी लासून काबार. तातूंतले 3 ईव्ही सायडीक पार्क केल्ल्या मोटारीचे लुकसाण. चार्जिंगाक लायिल्ल्या इलेक्ट्रीक बायकाक पयलीं पेट घेतलो आसुये म्हूण अदमास. म्हायती मेळटकूच म्हापशें उजो पालोवपी दळ घडणूक थळार पावलो. मात तो मेरेन दुचाकीचो गोबर, लाखांनी रुपयांचे लुकसाण. 2:15 आग लागली शॉर्ट सर्किट जावन. म्हाज्यो 4 मोटरसायकली आसल्यो, 3 इलेक्ट्रीक आनी टिगोर आसली चार्जिंगाक लायिल्ली. ते आतां खंयसून स्टार्ट जालो उजो तो कळोंक ना. हे पयलीं मोटरसायकलींक उजो लागलो, तेचे हिटीन टिगोराचे बंपर आनी हे टेल लायट डॅमेज जाल्या. आनी त्या भायर घराक सगळें हें लोक लागून ते काळें जालां सगळें. पेंट बी सगळो गेला, शेड बी. म्हाजी 4 व्हिलर टिगोर इलेक्ट्रीक आसली, ती आमी पयलीं भायर काडली थंयसर थंय रिस्क घेवन. कित्याक ते स्कुटरींच्यो बॅटरी बस जाताल्यो. मागीर फायर ब्रिगेड आपयले, ते मागीर एक 45 ते 1 वरा भितर आयले आनी तेंच्यांनी मागीर ती आग पालयली. अप्रॉक्सिमेटली अरावंड 12 lakhs लॉस. रामा काणकोणकारा उपरांत आतां एक्टिव्हिस्ट स्वप्नेश शेल्लेकाराक धमकावपी फोन. भाजपाच्या महानंद अस्नोडकारान फोन करून धमकायलो म्हूण पर्वरे पुलिशेंत कागाळ नोंद. पर्वरे पुलीस चवकशी करता. काल आमी पर्वरी वाठारांत आसलेले. सुमारे 9:30 सुमार पयलो कॉल येयलो, घेवंक पावोंक ना. आनीक 2 फोन येयले 10-10 मिनटाच्या गॅपान. म्हणून मागीर म्हटलें कोणाक कितें इमर्जन्सी आसतली म्हणून कॉल बॅक केलो. तो कॉल बॅक केलो जाल्यार समोरचो मनीस म्हणपा लागलो, तूं BJP कार्यकर्त्यांक काय म्हणचलो न्हू, आमी देशप्रेमी आनी तूं देशद्रोही. आनी म्हणपा लागलो, आपूण म्हणपा लागलो महानंद अस्नोडकर पर्वरचो. सो अशें करून तो एग्रेसिवली उलयतालो. रातच्या टायमार आमी समजूंक शकता एग्रेसिवली उलयताले, थोडे अपशब्द वापरले. म्हणून मागीर आमचे सर्कलांतले म्हणपा लागले, आमचे साथीदार म्हणपा लागले, बेश्टेच प्रोसिजर रिस्क घेवया नाका, प्रोसिजर करून ठेवया. म्हणून मागीर वचून पर्वरी पुलीस स्टेशनार आमी लेखीत दिले. आमदार गणेश गांवकार नवो सभापती. 32 मतांनी जिखलो. विरोधी एल्टनाक 7. वेंचणुकेक एका दिसाचें खासा सत्र. रमेश तवडकार मंत्री जाले उपरांत गणेश नवो सभापती. सभाघर समित्यो नव्यो. विरोधकांचो गणेशाक न्यूट्रलिटीचो खोचक सल्लो. सरकार पक्षांतल्यान परबी. गोंय विधानसभेन सभापती वेंचणुके खातीर एका दिसाचें खासा अधिवेशन घडोवन हाडिल्लें. अधिवेशनान भाजपाची मेजॉरिटी आशिल्ल्यान भाजपाच्या गणेश गांवकाराची सभापती म्हूण निवड जाली. हेर मंत्री आमदारांनी गणेश गांवकाराक परबी भेटोवन आपल्यो प्रतिक्रिया दिल्यो. ह्या सभागृहाच्या वतीन, गोंय सरकारच्या वतीन आनी गोंयच्या जनतेच्या वतीन तुमच्या ह्या सभागृहाच्या उच्चपदी निवड जाल्याच्या बद्दल हांव समेस्त आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन, आमच्या हावजांतल्या सगळ्या मेंबरांच्या वतीन तुमचे खूप खूप अभिनंदन करता. ऑपोजिशना तुम्ही टाइम दितले आनी एक पुसा तुका शुभेच्छा दिता. आनी युअर एक्सपिरियन्स विल डेफिनेटली काउंट. एक्सपिरियन्स हा एडमिनिस्ट्रेशनाचे. हांव एकदां हे GPSC पास जाल्लो मनीस. सेजान 30 वर्सां काम केलां. सेजा युनियन लिडर. मायनींग कशें सुरवात जावचें गोंयांत हें काम तुका दिल्लें जाल्यार बरें जावपाचें. पूण तूं आज स्पीकर आहात, थंयच्यानूय तें करूंक जाता. कॉंग्रेच्युलेशन आनी विश यू ऑल द बेस्ट. आमच्यान तुमकां सदांच कॉपरेशन आसतलें. कार्यरत करून लोकांक आदार दिवचो. आजच्या ह्या विधानसभेच्या सर्वोच्च स्थानाचेर पळोवन खूब गर्व दिसता. हाजे पयलीं ही संदी म्हाका मेळिल्ली, आज ही संदी तुमकां मेळटा. बरी गजाल. भारतीय जनता पार्टीचे आनी बाकीचे सगळे सहयोगी सगळे एकठांय आशिल्ले पूर्ण भोवमतान. म्हज्या प्रियोळ मतदारसंघातले मतदारां तर्फे आनी म्हज्या युनायटेड ट्रायबल एसोसिएशन्स अलायन्स हाजे वतीन ताका खूब खूब हांव परबी भेटयतां. स्पेशली मायनिंगान ताका खूब नॉलेज आसलें. सो यू फील ही वील डू जस्टीस. ही वील डू जस्टीस. ST समाजाचो आमचो लिडर आमच्या पक्षाचो तो आयज सभापती जाल्लो आसा. गूड ह्युमन बींग आनी आय एम व्हेरी हॅपी. बरो मनीस आनी बरें काम करतलो. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी आनी शिरीश कुंकोळेकर. पर्रीकाराक नाका आशिल्ल्या भस्मासुरांक घेवन तवडकार श्रमधाम घेवन प्रियोळात घुसला. गोविंदाक सोंपोवपाची तवडकारान सुपारी घेतल्या. शेणां थाप्याचे म्हत्व तवडकाराक खबर ना. गोविंद हेड ऑन. आपूण खेळा मंत्री आसतना तवडकाराच्या कार्यकाळांतली बिलां क्लियर केल्ली. उटाची आतां काणकोणा एंट्री. प्रियोळांतले घुसखोरीचेर गोविंदाची शिटकावणी. रमेश बाब तवडकार
हो गोविंदाच्या फाटल्यान हात धुवून लागिल्लो आसा. पण ते अशा म्हणटात आपूण तुमचे वाटेक गेलोच ना म्हणून. जी खाती म्हजे कडेन आशिल्लीं त्या खात्यान भितर दम ना आनी खात्यान व्हडलो 200 कोटीचो जो भोजबारा जो उबारून दवरलेलो आसा हो कोणाक तमणो. आनी हांव जे त्या वेळाचेर स्पोर्ट्स मिनिस्टर जालो पळय न्ही त्या वेळा वयली त्यांनी जी व्हडली जी रास करून दवरलेले पळय ताजी बिलां हांव आसतना पेड केली. 12 ते 2017 सत्ता आसतना तुम्ही गोडाक घास मारून रावली म्हणून सत्तेची गोडाक. कित्याक ताणी म्हणजे खातीर कितें केलें. मंत्रीपद दिवन सुद्दां जर त्या मंत्रीपदाक जर दम जर ना जर म्हणटा आनी ते जर तितून जर दाम जर ना जर म्हणटा जाल्यार मनशाक आनी कितें जाय. ताणी स्टेटमेंट केले थंय आपल्याक परत शेणाच्या थाप्याक फातर मारपाचो ना म्हणून. पळय पळय शेण्याच्या थापाचें महत्व आनी रहस्य ह्या मनशाक मास्तराक खबरूच जर ना म्हणून ताणें हो उल्लेख केला. आय विल ऑलवेज कन्सिडर दॅट शेणाचो थापो इज अ फॉर्म ऑफ द प्युरिटी. गोविंद गावडे देंवचारान दाखयले चुट्टेचेर वाटेचेर पावल देणारो हो मनीस. पूण तेजो श्रमधामाचो हो विशय जो आसा पळय न्ही तो लोकांक भल्या खातीर तो घर बांदना. तातूंत भितर राजकीय वास आसा. मनोहर भाईन म्हज्या मार्शलच्या सभेक येवन भाशण केल्लें आसात की आज भस्मासूर आयिल्ले आसात तांकां आमकां हद्दपार करपाक जाय म्हणून गोविंद गावडेची आमकां गरज आसा हें तांणी आव्हान केल्लें आशिल्लें. पूण त्याच भस्मासुराक घेवन ह्यो म्हज्या मतदार संघान भितर आज घर बांदता. गोविंदाक सोपोवपा खातीर सुपारी जर कोण जर घेणारो जर कोण जर एक तितून भितर जर आहा जाल्यार तो रमेश बाब तवडकर आहा. हे परत एकदा उघडपणान हांव सांगता. खूप मोठी स्टेटमेंट करता तुम्ही. तुमकां सोपोवपाची सुपारी दिली म्हणटा तुम्ही. ती बी तुमच्याच पक्षाच्या लिडरान घेतल्या. ऑफकोर्स हांव तुका सांगता न्ही रे. आणि दुसरी वटच्यान एक गजाल जाल्या की उठान पयर काणकोणा वचून मिटींगय घेतली. हय. सो ते प्रियोळाक आयले घर बांदली तुम्ही आता काणकोणाक घुसले. ते राजकारण न्ही ती मिटींग जाली ती. खंयची ती मिटींग जाली ही आमची नवी संस्थेची ती बुनियाद जावन आसा. नवी संस्थेचें उद्घाटन जावन आसा. राजकारण जातलें वो ना जातलें येणारो काळ सांगतलो. तुम्ही तयारी दवरल्या. डेफिनेटली दवरल्या. सभापतीच्या वेंचणुके उपरांत मंत्रिमंडळ बसका सरकारान झोपडपट्टी पुनर्वसणूक पॉलिसीक कॅबिनेटात बावटो दाखयलो. हावजिंग बोर्ड आनी कलेक्टर खंय पुनर्वसणुके खातीर झोपडपट्ट्यो नोटिफाय करतले. बांदावळ PPPचेर सरकाराचो पयसो ना मुख्यमंत्री सांगता. तेवटेन पर्पल फेस्टाक इव्हेंट मॅनेजमेंट एजन्सी थारायल्या. अदमास खर्च 11 कोटी मायज. सभापतीच्या वेंचणुके उपरांत मंत्रिमंडळ बसका जाली. सरकारान जाहीर केल्या झोपडपट्टी पुनर्वसणूक पॉलिसीक कॅबिनेटात मान्यताय. मजगती पर्पल फेस्टा खातीर इव्हेंट मॅनेजमेंट एजन्सी थारायल्या. अंदूचो अदमास खर्च खंय 11 कोटी मायज. हाऊसिंग डिपार्टमेंटाच्या वतीन आम्ही स्लम रिहॅबिलिटेशन पॉलिसी ही लॉन्च केल्या. आम्ही स्लम हाऊसिंग डिपार्टमेंटाच्या वतीन थ्रू कलेक्टर्स हे स्लम नोटिफाय करतले आणि स्लम नोटिफाय केल्या उपरांत स्लम रिहॅबिलिट करपा खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसा. ज्या पद्दतीच्यो मेन टाउनांनी आमच्या स्लम आसा तांकां रिहॅबिलिट करून तांकां घर बांदून दितले. जेणे करून फॉर एक्झाम्पल गव्हर्मेंटाच लँडान जर एक 40,000 जागेन स्लम आसत जाल्यार 20,000 लँड फ्री जातली. 20,000 लँडान तांकां रिहॅबिलिट करतले. टोटली ऑन द पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप. खंयसरूच सरकाराचो एकूय पयसो हेच्या खातीर खर्च करचे ना. आमी म्हजें घर ह्या स्किमींतल्यान जेन्ना स्कीम हाडली तेन्ना बऱ्याच जाणांची टिका आसली की आमी सरकारी जागा तांकां विकत घेतले म्हणून. तेन्ना ज्यो स्लम नोटिफाय जातल्यो त्या स्लम नोटिफायड स्लमांतल्यान कोणी तांकां म्हजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत तांकां एप्लाय करपाक मेळचें ना. तर तांकां स्लम रिहॅबिलिटेशनांतल्यान तांकां रिहॅबिलिट करतले. उरलेल्यांक म्हजें घर ह्या स्किमींतल्यान आमी गव्हर्मेंट आसतले कोमुजाज आसतले आल्वारा मोकासो आसतले तांकां जागो दिवपाचो सरकाराचो जो आमी म्हजें घर ह्या स्किमींतल्यान हाडला तातूंतल्यान दितले. वेळच्या वेळी रेट जे कितें आहा पळय न्ही ते नोटिफाय करतले. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील GMCत रामाचो उपचार चल्ला. दोतोरांक बारीकसाणीन देखरेख करूंक सांगल्या. आरोग्य मंत्री विश्वजीत उलयला. बाबूश म्हणटा रामा बरोबर कितें घडलां तें बरोबर न्ही. रामाक ताणें गेट वेल मेसेज गेल्या. विजय म्हणटा रामाचो स्टेटमेंट जाय. क्रूज म्हणटा गुंडगिरीचेर चर्चा जावंक जाय. रामाच्या वासपुसेक मायकल GMCत. जेन्ना तुवें आयज पयलो हो पोस्ट घेतला सो म्हजो एक डिमांड रिक्वेस्ट आहलें जे आयज गोंयांत कितें घडटा लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम घडला गुंडागिरी चलता गन कल्चर चलता
तेजेर आमकां आयज एक 30 मिनिट्स एक डिस्कशन करपाक दिवचें म्हणून आनी हें घडटा तें सोल्युशन जावचें. एक्टिव्हिस्ट रामा काणकोणकरांचे तुवें भासाभास दिवची जाल्यार हिंगसून आज हो ट्रेंड कमेस जावचो. हे ट्रेंडाचेर म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी चलचें, कित्याक इनजस्टीस भरपूर जालो एंड दीस वील लीड अस विथ फूल ऑफ एनर्जी की गोंयचें एनवायरमेंट जावं जे भाटा बेसा दोंगर आहाय कन्वर्जन आहा हे कन्वर्जन जाता आनी आज लँडा इश्यू आला मध्ये सगळे गडबड जाताय. सो म्हाका दिसता हेजेर प्रायोरिटायज करून सगळ्याक बराबर घेवन वचपाची गरज आहा आनी ह्यो जो राव आसा हो जो गुरू वर्साचा गोंयांत एसटी समाजाक फटांनी मारता, ताचे तोंडार शेण सारयता म्हळ्यार एटेम्प्ट टू मर्डर गोंयांत एसटी एक्टिविस्टाचो जाता. लडाखाक 4 एसटी एक्टिविस्टांक फारान मारले. सो BJPच्या टेन्युरान एसटी काबार करता. आज एक एसटी एक्टिविस्ट तळागळांतल्यान आयिल्लो स्पिकर जालो आनी हांव ताजे कडेन मागलें एक एसटी एक्टिविस्ट म्हणून रामा काणकोणकराक जें कितें जालां तें कंडेम करता. की रामा काणकोणकराचो स्टेटमेंट येवपाक जाय. तो जर स्टेटमेंट येत ना जाल्यार इन्व्हेस्टिगेशनूय स्लो जाता. Under treatment in Goa Medical College, and I'm monitoring it very closely. I spoke to him the other day also. So the doctors, whatever treatment he requires, to see the government is committed to see that he gets all the care. I told the medical superintendent that he has to be properly looked after and taken care of. I personally spoken to him, and he is under proper supervision of all the doctors. In fact, I even sent him a message saying get well. I am sorry for what has happened. It is really bad. मजगतीं एक्टिव्हिस्ट रामा काणकोणकाराक भेट दिवपाक आमदार मायकल लोबो GMCन पावलो. सांग्या एका हायस्कुलाच्या हेडमिस्ट्रेसीचेर 6वेच्या विद्यार्थ्याक थापटायलो म्हूण केस. 7 थापटां मारल्या म्हूण खंय CCTVर दिसता. CCTV फुटेज प्रसंगाचो पुरावो. प्रकरण पुलिसे मेरेन पावला. चवकशी चल्ल्या. कळटा ते प्रमाण दोगां भुरग्यांचे किजील हेडमिस्ट्रेसी मेरेन पाविल्ले. बिट्स पिलांनी कॅम्पसात बॉम्ब आसा म्हूण धमकेचो ईमेल. दनपारां 2 जावन 20 मिनटांनी बॉम्ब स्फोट जातलो म्हूण मॅनेजमेंटाक मेल. खबर कळटनाच बॉम्ब स्क्वॉड, पुलीस, फायर ब्रिगेडी कॅम्पसात पावल्यो. कॅम्पसात कांयच मेळूना. ती अफवा. अनवळख्याचेर FIR. आमी एक न्यूज जी घेवन आयले आसा की आतां आमकां जस्ट कळून आयिल्लें आसा की बिट्स पिलांनी सांकवाळ कॅम्पस हांगा खंय आयज बॉम्ब स्कॅर एक निर्माण जालो आनी खंय तरी एक अननोन लोकांनी खंय बिट्स पिलांनी एक ईमेल धाडली एक 2:15 सुमार की कॅम्पसान भितर बॉम्ब दवरिल्लो आसा आनी तेन्ना ही मेल मेळ्ळी तेन्ना अख्खें वातावरण एकदम टेन्स जालो. सगळे मॅनेजमेंट जे आसा तांच्यांनी इमिजिएटली वेर्णा पुलिसांक फोन केलो आनी इमिजिएटली स्टेट गव्हर्मेंट जे आसा तांच्यांनी ATS बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वॉड, डॉग स्क्वॉड हे सगळे हाडून ते सायटीर व्हेले कॉलेजीन. सगळे भुरग्यांक क्लासींतल्यान भायर काडून दवरलो आनी अख्खे जाग्याचेर सोदप चालू जालें. आनी अशी मेल येतना अशें कळून आयिल्लें खंय की हो जो बॉम्ब दवरला तो खंय 2 जावन 20 मिनटाक ब्लास्ट जावपाचो आसा आनी अख्खे कडेन तांच्यांनी सोदून जातकच तांकां खंय कांयच मेळूंक ना. आनी ताजे मागीर आतां सुमार 3 सुमार हे पुलीस आनी जे बाकीचे डिस्पोजल स्क्वॉड आसा ते खंय परत गेले. आतां ही जी घटना आसा बिट्स पिलांनी दुसरे फावट एक बॉम्ब स्कॅर जाल्लो आसा आनी हाजे पयलीं फेब्रुवारी म्हयन्यान असोच एक ईमेल आयिल्लो आनी खंय तरी एक बॉम्ब दवरला बिट्स पिलांनी असो एक मोठो बॉल जाल्लो. सद्याक तरी पुलीस आसा सगळो तपास करत आसा आनी खंयच्यान ही मेल आयली आनी ताजो कितें एक डिटेल इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक. वार्का सेल्फ एक्सिडंटान एकलो आगताक गेलो. सोंपला तो काणकोणा लोलयेचो 20 वर्साचो ब्लिस्टन मार्टिन्स. कोलवा पुलीस सांगता ते प्रमाण स्कुटरी वेलो ताचो कंट्रोल गेलो आनी तो रस्त्यार पडलो. थंयच तो सोंपलो. दक्षिण जिल्लो हॉस्पिटलांत ब्रॉड डेड डिक्लेअर. रात्री रेप्रोवाडो वार्का हांगासर एक 20 वर्साच्या तरणाट्याक एका सेल्फ एक्सिडेंटान मरण आयलें. पुलिसाच्या रिपोर्टा प्रमाणे अशें गमन येता की हो 20 वर्साचो तरणाटो ब्लिस्टन नेविल्टन मार्टिन्स हो बायक घेवन वेतालो तेन्ना ताचो कंट्रोल फेल जालो आनी पडलो आनी ताचे तकलेक मार लागलो आनी तो खूब ब्लिडींग जावन तो थंयच सोंपलो. त्या उपरांत 108 हातून घालून ताची कूड तांणी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या मॉर्गान हाडून घातल्या आनी पुलिसांचो पंचनामा रेडी करून पुलीस आतां फुडली चवकशी चालू आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर वार्का सावन सावेडेस. आमकां 20 मीटर रस्तो नाका. अस्नोडा मार्केट साल्वार करात म्हूण अस्नोडकार रस्त्यार. आरजीचो मनोज आनी विरेशाचो तेंको.
हॉटेल लॉबी आनी बिल्डरांक लागून रस्तो वाडोवपाचो प्लान आरजीचो आरोप रस्त्याचे रुंदीकरणाक खंय अस्नोडचो बाजार स्कूल आनी धार्मीक थळां वतली गोंयकार सोंपतलो ह्या अस्नोरा गांवांत ऑलरेडी एक हॉटेल 5 स्टार हॉटेल येयल्लें आसा आनी तेच्या आतां आयकलां की एक्सटेन्शन जावपाचें आसा तशें आनी 2 5 स्टार हॉटेल येवपाचें आसा तशेंच कितलेशे जागे ऑलरेडी घेतलेले आसा दिल्लीकारांनी आनी हे सगळे जाग्याक लागून ह्या गोंयकारांक ते डिसबस करपाक सोदता गोंयकारांक सर्वीस काडपाक सोदता आनी हो रोड वाडोवपाक सोदता सो आमी हेजो पूर्णपणे निशेध करता आमी विधानसभेन हो इश्यू काडला विधानसभेच्या भायरूय इश्यू काडटले आनी फुडें समज जाय लोकां कडेन उबे रावन लोकांक गोंयकारांक आमी न्याय मेळोवन दितले तो बायपास जाला न्ही बायपास जाला म्हणटकीर हो रस्तो करपाची गरज ना कित्याक हांगासर जे शॉपां आसात जावं घरां ती खूब पयलीं पासून आहा म्हणजे म्हाका दिसता पोर्तुगीज टायमार पयलीं पासून आहा ती आनी रोड वायडनिंगाचो आतांचो इश्यू आहा न्ही सो तो तुमी बायपास केला म्हणटा हे करपाची गरज ना हे कितें आहा तें सगळें तुमी स्क्रॅप करपाचें आनी करूंकूच जाय अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता आनी सगळ्या गोंयकारांनी एक जर जालें न्ही जाल्यार हो स्क्रॅप जातलो आनी हेच्या फुडें गोवोरमेंटाची शाणपणां चलची ना आनी आमी खोपून घेवचें ना Think of the future of the children, think of the St. Clara's future, think of the future of the people on the road whose houses will be affected. अस्नोडच्या मार्केटांच्यान जो रोड वयता 30 मीटर करपाचो प्लॅन ह्या सरकाराचो आसा आनी आरपी रिजनल प्लॅनाचेर हो 30 मीटर दाखयला आनी हेका लागून हायकोर्टाची ऑर्डर यूज करून सगळ्या ह्या शॉपांक सरकारान नोटीस धाडला पंचायतीन नोटीसी धाडपाक चालू केला लोकांक हेरेस करपाचें काम चालू आसा जेन्ना एक्झिस्टींग बायपास रोड आसा बायपास रोड आसतना हो रोड कित्याक हो आमचो प्रश्न आसा ग्रामस्थांचोय तो प्रश्न हांगा जर तुमी हे मार्केट पळयत जाल्यार ऑलमोस्ट 90% प्लस हांगा गोंयकार सगळीं शॉपां चलयता आनी कितलेशींच वर्सां 100 वर्सां हे मार्केट चल्लां हे मार्केट डेमोलिश करून फुडलीं जी हॉटेलां येता तांकां लागून रस्तो करपाचो प्लॅन सरकार करता आमचे वाटेर हांगा सेंट क्लाराचें स्कूल येता आमचे हांगा कपेलां येतात वाटेर लोकांची घरां येतात एन्सेस्टर 100-200 वर्सांची घरां येता हे सगळें डेमोलिश करून हे आमकां मान्य ना ताका लागून आयज आमचो प्रोटेस्ट जाता सरकारा आड उलयतल्यांक केशी घालून भितर उडयतात पेडणेच्या लोकां खातीर कादयत भितर पडूंक वगी रावचो ना आदलो उपमुख्यमंत्री पेडणेचो आमदार बाबूची शिटकावणी मोपा विमानतळार पार्किंग फी परत वाडयल्या GMR आनी सरकार मेळून नाचयता टॅक्सीवाल्यांचेर अन्याय मुख्यमंत्र्यान खंय लक्ष घालचें बाबूची रस्त्यार देवपाची तयारी कारण ह्या हल्लेकारा कडेन सोडलेलें हें सगळें तो आमदार जाल्लो पण तेणें कांय लक्ष दिवना ह्या पेडणे तालुक्यान हो एअरपोर्ट आयला म्हणून अख्खे गोंय जोडपा लागला आनी म्हाजो लोक म्हाज्या मतदारसंघाचो लोक हे भुरगे हेंच्यान कितें करप हे सीएमाक कळना हे गव्हर्मेंटाक कळना हो GMR जो नाचयता गव्हर्मेंटाक एक उतर दी सारकी आनी हो गव्हर्मेंट समज हे गव्हर्मेंटाचे तो GMR आयकना आमकां सांग आमी पळयतात आनी एक टायम आयला आमकां सगळ्यांनी उठात कारण ह्या गव्हर्मेंटा भितर एकच मेन आहा उलयत तेक भितर उडयता उलयत तेजेर केस घालता ह्या भुरग्यांचे केसीस आनी हो चीफ मिनिस्टर पळयता आमचो ह्या चीफ मिनिस्टरान ह्यो सगळ्यो केसी विड्रॉ करपाक जाय हे गव्हर्मेंटाचे केसीस आनी तुमी उठले म्हणून जायनात अख्खी फॅमिली उठपा जाय हो कितें करतलो आमचो गव्हर्मेंट एक तर केसी घालतलो बसया भितर जेलीन वचून सगळे वीथ फॅमिली धरून गव्हर्मेंटांतलो कोण हेजे भितर हे अशे पयशे उबारपी कित्याक 80चे 200 रुपया केले पयशे कोणा वयतात तो लुटपाक लागला जोडपाक लागला आनी म्हाजे मतदारसंघ भीक मागपाक लागले आमकां ह्या लोकांनी फसयला 200 केल्या ते तुवें कट करून 80 रुपया कर नाल्यार आमी रस्त्यार येतलेच हेजे भितर डावट ना आनी जितलो केसी घालपाक तितले घाल आज भिवपाची एकच अंतर आहा तेजेर जो उलयता तेजेर केस घालपाची शिरगांवां कोणें राजकीय मेतेर जावं न्हय हो गांव सुंदर आनी शांत तसोच दवरचो लयराई देवस्थानाचो अध्यक्ष दिनानाथ गांवकार उलयला 70,000 वर खंय धोंड आसात तातूंतले 30,000 जात्रेक येतात मात आतां मेरेन 20,000 वयर धोंड रजिस्टर जाल्यात 30 सप्टेंबर खंय रजिस्ट्रेशनाक निमाणो दीस काही राजकीय हस्तक्षेप चालू आसा थंयसर हांगासर आनी अशे हस्तक्षेप ह्या गांवांत आमच्या एक लयराईच्या स्थानार अशें करच्यो न्हू अशें हांव ह्या माध्यमांतसून सगळ्यांक विनंती करता राजकीय लोकांक की अशें करून आमच्या गांवाचें वातावरण बिगडचें न्हू घडोव करच्यो न्हू आमचो गांव सुंदर आसा सोबीत आसा आनी शांत आसा तो शांत दवरपाकूच तेंच्यांनी आमकां पाठबळ दिवचें अशें हांव माध्यमां तर्फे
त्या राजकीय फुडाऱ्यांक विनंती करता. आनी एक सांगता तुमकां की सगळे बाबतींत आमकां मात मुख्यमंत्र्यान बऱ्या पैकी सहकार्य केल्लें आहा आनी तेंचे कडसून हेच्या फुडें आमची अपेक्षा आहा आनी जेन्ना आमकां गरज आसा गरजेनुसार आमी तांकां भेटता मेळटले तांकां आनी आमकां ते पूर्ण सहकार्य करता अशें आमकां विश्वास आहा. 70 एकूण 1000 धोंड आसात, तातूंतले 30-40,000 धोंड जात्रेक येताच. मात आतां मेरेन खंय फक्त 20,000 धोंडांनी रेजिस्टर केला. बाकीच्यांनी 30 सप्टेंबर मेरेन रेजिस्ट्रेशन करचें म्हूण अध्यक्षाचो उलो. धोंड 70-80 हजार आसा कितें, पूण ते सगळ्यात काय ना कितें वयानुसार रावतात, पूण बाकीचे येतात आनी थोडे हमखानाच वतना कित्याक एक दर्शन घेता आनी वयता. पूण 30-40 हजाराच्या वयर धोंड येतातूच. आजपर्यंत कितकी नोंदणी जाली आनी लास्ट डेट 20,000 वयर जाल्ली आसा. आनी लास्ट डेट कितें दवरला? लास्ट आमी ह्या म्हयन्यानूच घेतल्या. सप्टेंबर म्हयन्याच्या अखेर पर्यंत आमी ही नोंदणी चालू दवरतले, त्याच्या नंतर आमी बंद करतले. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी. माशेलांत दाड साखळ स्टार्स स्पोर्ट्स कल्चरल क्लबाचे मेगा डोनेशन प्रायज कुपन लॉन्च. 500 ते 1000 स्क्वेअर मेत्र जागो घेवन माशेलांत स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स उबो करपाचो दाड साखळ क्लबाच्या वांगडी आनी माशेलांतल्या ज्येश्ठांचो थाराव. माशेल तशेंच भोंवतणच्या वाठारांतल्या भुरग्यांक बरें पडटलें म्हूण क्लबाचो अध्यक्ष अतुल लवंदे उलयलो. दाड साखळ स्टार्स स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबान देणगी कुपनां काडल्या. ती देणगी कुपनाचो उद्देश असो आसा की दाड साखळ स्टार जे स्पोर्ट्साचे खातीर काम करता, बाकीचे कल्चरलाच्या खातीर काम करता, ताच्या खातीर एक स्वताची वास्तू आसची, ज्यान वास्तूच्या आधाराचेर भुरग्यांक तातूंतल्यान प्रोत्साहन मेळटलें, तांकां खेळपाक जागा मेळटली आनी लागीं आमच्या वाठारांत मेळटली. ह्या खातीर ही वास्तू उबी करप असो हाज्या फाटल्यान उद्देश आसा. आनी त्या खातीर सगळ्यां कडेन विनंती अशी आसा की सगळ्यांनी हाका हातभार लावपा खातीर देणगी कुपनां घेवची आनी चडांत चड देणगी कुपनां घेवन ती आपल्या बरोबरच्यांक, आपल्या मित्रमंडळींक, आपल्या नातेवाईकां कडेन पावोवची आनी सगळ्यां कडल्यान असो प्रतिसाद मेळ्ळो जाल्यार जी वास्तूची संकल्पना आमच्या तकलेन आसा, दाड साखळ स्टाराच्या आमच्या तकलेन आसा, ती बेगीन उबी जातली अशी आशा आसा. देव बरें करूं. दाड साखळ स्टार स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब माशेल हांणी आज एक मेगा डोनेशन प्रायज कुपन लॉन्च केला. तर आमी अशें एक चिंतलें की सगळे जे दाड साखळ क्लबाचे वांगडी तशेंच आमच्या माशेलांतले जे ज्येश्ठ नागरीक आसा ते सगळे एकठांय जाले. तर आमी अशें संकल्पना केली की आमी फुडें सरुया, फुडें सरून एक बरोसो जागो पळोवन एक कमीत कमी 500 ते 1000 स्क्वेअर मिटर असो जागो घेवन एक आमी स्वताचो कसो माशेल गांवा खातीर एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स उबो करूया. जे माशेला बरोबर जे बाकीचे सगळे गांव आसा जशे की भोम, अडकोण, खांदोळा, सांतिस्तेव, सावयवेऱ्यां, कुंभारजुवा, आमोण्या ह्या सगळ्या आजूबाजूच्या भुरग्यांक आनी सगळे आमचे जे यंग खेळगडी आसा तांकां हांगा एक माशेलान एक बरो स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर जावचो ह्या उद्देशान आमी फुडें सरल्या. त्या खातीर आमी हे मेगा प्रायज डोनेशन कुपन आयोजीत केला. दाड साखळ स्टार स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब आज गोंयभरांत एक नांवाजतो क्लब म्हणून नामनेक आसा. प्रामुख्यान हो निधी संकलनाचो जो उपक्रम केला देणगी कुपनाच्या माध्यमांतल्यान ताका मोठ्या प्रमाणात सगळ्यांचो प्रतिसाद मेळचो आनी हो यशस्वी करचो उपक्रम जेणे करून जें साध्य करपाक जाय आसा ती सिद्धीस व्हरपाक देवाचो आशिर्वाद आसतलोच, लोकांचो जनतेचोय हातभार लागचो. नवरात्रा सुरू. गोंयांत देवी बरोबर देवांची मखरां, मकर आरतींची परंपरा अंत्रुजात चड. दसऱ्या मेरेन मकरांचो उत्सव चलता. आमी दर राती तुमकां एके देवतेचे मकरांतले आरतींचे दर्शन घडयतात. न्यूज बुलेटीन सोंपतना आज पळोवया मंगेशी मंगेशाचे मखर. पयलीं पासून येता म्हळ्यार आमी ल्हान आसतना सुद्दां आमी हांगा नवरात्रांक येता. म्हळ्यार एक्झॅक्टली केन्ना स्टार्ट जाली ती आमकांय खबर ना, पूण पोर्तुगीजाच्या टायमार सुद्दां ती चालू आशिल्ली. आनी ह्या वर्सा हरशीं ती 9 राती येता, ह्या वर्सा 10 राती आयिल्ली आसा. सांगपाचें म्हणल्यार आतां लोकांचे बाकीचे गरबा हे ते सगळे कडेन चालू आसता, तरी सुद्दां हांगा उपस्थिती लोकांची भरपूर आसता. म्हाका याद आसा ल्हानपणांत आमी पळयताले की ट्रान्सपोर्ट कमी आशिल्ल्या कारणान मोस्टली लोक ट्रकांनी किंवा पिकअपींनी हांगा भरून येताले. आनी आतां प्रत्येका कडेन गाडी जाल्ल्या कारणान कोण कोण येता, संकूच स्टार्ट जाता. बाकीचे आमचे लोकल आसा पळय न्ही
वाजंत्री आसा तितले सगळे लोकलूच आसता आनी म्हळ्यार तांकांय बी आपली कला पेश करपाक एक आदार मेळटा. सो आनी नवरात्रांचे वाजप म्हणल्यार एक वेगळे तरेचें आसता. म्हणजे आमच्या प्रत्येक पालखेक वेगळें आसा, नवरात्रांक वेगळें आसा, जावं रथाचें आसता पळय तें वेगळें आसता. तशें आमच्या गांवचेच सगळे वाजयतात. बुलेटिन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.